The show must go on म्हणपी सरकारान 26 लोकांक आज सकाळी मारून उडयले म्हणपाक हरकत ना. काल राती म्हाका उशिरां कॉल येताले की वॉर्ड नंबर 147आन जीएमसीच्या कितें तरी गडबड आसा म्हणून आनी कांय पेशंटाक खंय ताणें 115न सुद्दां हालयले. आज विश्वजीत राणे जो हेल्थ मिनिस्टर आसा, ताणें हें कन्फर्म केलें की कितें तरी रॉंग चल्लां म्हणून. गोवा मेडिकल कॉलेजीन कितें तरी रॉंग जाता, तो हेल्थ मिनिस्टर आसून तोच सांगता आनी तो सांगता की हायकोर्ट जो आसा ताणें येवन हें इन्वेस्टिगेशन करचें म्हणून. This is clear admission. आतां हें clear admission of total failure of their incompetence. This is clear admission की लोक लोक मरोना, पूण लोकांक तुमी मारता. अरे, गोंयचे सारके इल्लेशा राज्यान तुमचे कडेन ऑक्सिजन दिवंक जायना? ह्या गोंयकारांक अशें मारचे सुवातेर तुमचे कडेन ऑक्सिजन दिवंक जायना आनी कितें बरें करपाक शकता हो सरकार? तर हायकोर्टाक जेन्ना हेल्थ मिनिस्टरूच इनवायट करता इन्वेस्टिगेशन करपाक आनी हायकोर्ट जर हाचो कॉग्निजन्स घेना जाल्यार हांव सुद्दां वचून हायकोर्टाक कळयतलो की हे सरकारा कडेन हें काम जायना. खरें म्हणजे ताणें आतांच रिजायन जावन घरा गेल्यार बरें.